दाबोळे फायल कसली, कसलो अहवाल तयार जालो, कित्याक आनी केन्ना, वस्तुस्थिती स्पश्ट करपी प्रुडंटाचो खासा रिपोर्ट. संसदे भायर उबे रावन राजकारण करचें न्ही, गोंयची ड्युएल विमानतळां चालूच उरतली. वेंचणुके लागीं पावता, विरोधकांनी बेश्टे इशू करचे न्ही, मुख्यमंत्री मिडिया मुखार. गावय थिवे मेगा प्रकल्पाक लोकांचो खर विरोध, प्रकल्पाचो परवानो फाटीं घेवचो, पंचायत सचिवा कडेन कागाळ नाजाल्यार आंदोलन करपाची आरजीपीची शिटकावणी. 2019चे वेंचणुके पयलीं भाजपात प्रवेश केल्ल्या 10 काँग्रेस आमदारां आड घातिल्ली याचिका सुप्रीम कोर्टान लायली तडीक. वेंचणूक जाली, मुद्दे अर्थहीन, कोर्टाचें निरीक्षण. मायनिंग बिडरांनी सादर केल्ल्या डीपीआरांतल्यान कांय त्रुटी, तयारीचो अहवाल 16 फेब्रुवारी मेरेन सविस्तर प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिवचो, मागीर पावणी. डबल न्ही चौबल इंजिन सरकार आसूनय फाटल्या 9 वर्सांत जीएसआरडीसीन आपल्या मतदारसंघात कसलीच कामां करूंक ना, सत्ताधारी आमदार निलेश काब्राल पिकार. आनी इलेक्ट्रॉल रोलांतल्यान नांवां डिलीट जाली जाल्यार रोल फायनल जाले उपरांत अर्ज करूंक 30 दिसां भितर कळोवचे, मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्याची म्हायती. 21 फेब्रुवाराक final roll. Lucknow hit and run केसीत 12वेच्या विद्यार्थ्यान 5 जाणांक चीट दिले, 6 वर्साच्या भुरग्याक मरण, हेर 4 जखमी. महाराष्ट्राच्या कामगारांनी दिलो भारत बंदाक तेंको, कामगारां खातीर काडिल्ल्या नवे लेबर कोड स्क्रॅप करचे, कामगारांनी काडलो मोर्चा. झिम्बाब्वे आनी ऑस्ट्रेलिया मदीं T20 वर्ल्ड कपात झिम्बाब्वेन घडयलो इतिहास, ऑस्ट्रेलियाक हारोवन थारयले जैतिवंत.